माता पिता तमेव तमेव बन्धु तथा तमेव विद्या तमेव तमेव सर्वं कायेन वाचा मनुष्यदेवा पिता वा प्रतिष्ठा एक्चुअली हांगासर पॉलिटिकल मंच न्हय हो हेचेर तुका हांव मागीर केन्नाय सांगूंक शकता हे आमी देवाक येयला न्हय गणपती बाप्पा मोरया 27 रेडी आहा 27 नाही कांयच उलोवंक शकना पॉलिटिकल आमी कांयच उलोवंक शकना पण तयारी आज पर्यंत म्हाज्या आयुश्यान पॉलिटिकल खंयच्याच देवळान किंवा देवाच्या फुड्यान उलोवंक ना सो हेच्या फुडें म्हाका मेळ्ळार हांव तुका सांगूंक शकता पण कावन्सील इलेक्शन अजून 6 म्हयने आहा आतां आमी शेवटी लोक सांगता तशें करपाचें न्ही आमी कोण न्ही करेक्ट महाकाल हो ग्रुप हांगा बायणाचो आतां गेले 17 वर्सां करेक्ट 17 वर्सां गणपती करता हांगा आनी सार्वजनीक गणपती हो पयलीं म्हाका दिसता हांव गणपती फाटल्यान करताले म्हणजे फाटल्यान एक भाट त्या भाटान करताले मागीर थंयच्यान तेंच्यानी हांगा शिफ्ट केलो आनी ह्या जाग्यार ते आतां गेल्ले 7 इयर्स हांगा सेलिब्रेट करता एक भुरग्यांचो ग्रूप आहा देवाचेर तेंची श्रद्धा आहा त्या प्रमाणे हे सार्वजनीक गणेशोत्सवीत तेंचे हे फॅमिली सगळे जाण बरे काही कार्यक्रम हे करता बरे पद्दतीन देवाक मानपी लोक हे सगळे आनी प्रत्येक फावटी तेन्नाच्यान आतां पर्यंत आमी तेंच्या वांगडा ते आमच्या वांगडा एकामेकाक आमी सहकार्य करता आतांय बीन ते म्हाका उगडास करता एक आरती करपाक लायता आनी एक देवाचेर आमची श्रद्धा आसल्या कारणान आमी हांगासर ह्या देवा कडेन ह्या लोकां खातीर गणपती हो बुद्धीची देवता अशें मानता हांव लोकांक मागता देवा कडेन हे सगळे गरीब लोक तांकां देवान हेंच्या भुरग्यांक सगळ्यांक बरें शिक्षण आनी बरी बुद्धी दिवची जेचे करून आमचो सगळे हे भुरगे खूब व्हडले जावचे हो देवा कडेन तांकां आशिर्वाद देवान तांकां दिवचो आनी सगळ्यांक पावचे आनी तशेंच ते भुरगे खूब मेहनती आहा बारीक लेवलाक खंय काम करता थोडेशे खूब मेहनत करून आपल्या फॅमिलीक पोसता आशिर्वाद देवाचो हेंचेर आसता आनी हेंची फॅमिली बरी जावची चडशे करून ह्या भागांत सार्वजनीक गणपती एक बायणान तरी 4-5 कडेन आहा सगळ्या कडेन आमचे लोक हांगासर बऱ्यापैकी कार्यक्रम घडोवन हाडटा तांकां सगळ्यांक फुडल्या आयुश्यान खूब सुयश हांव मागता आनी सगळ्यांक देवान खूब बरें करे बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें इतलेंच मागता देव बरें करूं आता सरान सांगले मरे गणपतीचो मंच आता उलोवप सारकें जायना एक्चुअली हो गणपती 17-18 वर्सां जाले हेच भुरगे पळयता फाटल्यानच्यान आतां व्हडले जाले ते मातशे भायर पडले आतां ज्युनियर्स वयर येयले आनी ते हातीन घेता हेचे ते करता गणपती आतां 5-6 वर्सां जाली हांव ते हांगाच्यान करता रवींद्र भवना फाटल्यान तांकां जागो एक फुडें खंयचो बरो मेळचो परमनंट हो रवींद्र भवनाचो पार्किंग जागो तांकां खंय फुडें मेळचो तो आमी फोन घेतले आनी खंय तरी पळयतले जागो परमनंट जागो परमनंट करपाक गौरी